गर्दी काय ना आणि सगळ्यात टिपटॉप दिसता आणि हांगा डेकोरेशन जे केल्ले आसा त्याच्या बद्दल सगळ्यात टिपटॉप दिसता सगळे ग्रीनरी टाइप वयले आणि आजूबाजूला शेड बीन बरी आसा. सो तुम्ही आज लोकसभेचे मतदान केल्ले आसा, तुमचो वोट जो आसा तो तुम्ही राईट कॅन्डिडेटाक मारिल्लो आसा, कितें सांगपाक सोदता ओवरऑल इलेक्शनाचे? कितें आसा कॅन्डिडेट कसो आसता ना एक्सपेक्टेशन कितें आसा, सो कोण निवडून येतलो तेचे कडल्यान रिजल्ट आमकां हांगासर सुदैवान आमकां जाय तसलो मनीस लोक म्हणजे फॅमिली आसा नंबर म्हाजो 3030. आमकां मामलेदार आहा उर्वशी नायक, तिनं म्हाका सांगलें की हांगा एक बरो हें कर म्हणून, इको फ्रेंडली बूथ कर म्हणून. आनी हांव तेतून इको फ्रेंडली बुथान म्हाका सिलेक्ट केलो. सिलेक्ट केल्या वेळार मॅडमीचो मागीर सांगलें की बरें हें तेका इको फ्रेंडली डेकोरेट कर म्हणून. मागीर हांव इको डेकोरेट करपाक सगळें कितें कितें सामान जाय, बांबू जाय, मागीर ते द्रोण जाय, ते सगळें वचून कलेक्ट केलें. मागीर म्हाका ते लावपाक म्हाका आमचे जे नेबर आहा तेंच्यांनी हेल्प केलो, म्हाका म्हाजे फॅमिलीन हेल्प केलो. आनी अशें करून हांव रात नायटी बी मारून हांवें ते कंप्लीट केले. कितके दिसांनी सो तुमी रेडी केले? हें आमी 3 दिसांनी रेडी केलें. पूण हेची गायडलायन म्हाका ती मॅडम मामलेदार 4 म्हापसा बार्देस तिनं खूब सपोर्ट केलो. म्हणजे तिनं म्हाका प्रोत्साहन दिलें की अशें कर तशें कर म्हणून. आनी म्हाका सगळ्या म्हाज्या नेबरांचो हेल्प मेळ्ळो आनी फॅमिली मेंबराचो हेल्प मेळून आमी ते कंप्लीट केलें. वोटर्स म्हणटात की तुमी दर वर्सा वेगळे वेगळे डेकोरेशन हे करतात. गेल्या वर्सा म्हाका अशें ते एका पार्लिमेंटाकूय म्हाका मॅडमी आसली ती वर्षा मॅडम, वर्षा परब म्हणून मॅडम आसली. तिनाय म्हाका पयलीं स्टार्टींग तिनां म्हाका सपोर्ट दिलो आनी तिनां म्हाका सांगलें की तूं अशें इको फ्रेंडली कर म्हणून. आनी तेन्ना हांवें बऱ्यांतलें बरें केलो आनी बरें एप्रिसिएट बी केलें. तुमी स्वता करता? हय, स्वता आमी ते हाडून म्हाजे फ्रेंडाचो हेल्प घेवन सगळे आमी लायतात. सो मेन आवड आवड हांव अशेंच चवथीक बी अशेंच डेकोरेशन करता. सो बुथाक आतां इको फ्रेंडली डेकोरेशन करपाचें मेन कारण कितें? म्हणजे तांकां एक वोटर्स आहा पळय तांकां एट्रेक्शन जावपाक, म्हणजे पळय ते चडान चड वोटर्स येवपा खातीर एक एट्रेक्शना खातीर तो बूथ सजयल्लो गेल्लो. सो आयज लोकसभेचे मतदान आयज चालू आसा, तुमचे वोट तुमी मारिल्ले आसा, सो कितें एक्सपेक्टेशन सांगपाक सोदतालो? ओवरऑल सगळ्यांनी मतां करची अशें आमचे हें आसा. हे वोटींग आमचो हो फंडामेंटल रायट. आमकां 5 वर्सांनी रायट मेळटा, तो आमी वेस्ट करपा जायना. आमी रायट पर्सन चूज करपा फॉर द फ्युचर ऑफ आवर नेशन. आनी आमचे फुडें आमचे नेशनचें बरें जावचें अशें त्या लागून सगळ्यांनी भायर जावन मत करचें अशें म्हाजें एक म्हणणें आसा. आतां तुमी ह्या बुथार येयल्ले, तुमकां बुथाचें डेकोरेशन पण तुमकां कशें दिसता? बेस्ट ऑफ बेस्ट. खरें मन पूर्व आवडला म्हाका. तेची गिनरी केला आनी करपा तेंच्यान इतले त्रास घेतला वालोर तेंकां. इट्स ऑफ टू देम. हांव BLO मॅथ्यू डिसुजा, पार्ट नंबर 17 for 13 सांता क्रूज. आनी हे फावट इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान हो म्हजो पार्ट मॉडल पोलिंग बूथ म्हणून आयडेंटिफाय केला. आनी ताचो थीम हांवें घेतला जो फाटल्यान दिश्टी पडटा, आमची संस्कृती, देशाची संपत्ती, आमचें मतदान, देशाक आमचें योगदान. म्हणटकूच जे हांगासर
आदल्यो वस्तू आमच्यो आसा ज्यो पुर्वज आमचे उजार कोत्ताले, जावं तवल्यो, कोंपरे, रगडो, दांतें आनी दुसरे हांगासर आमचो वेपार जे आमचे पुर्वज विकताले आमच्याच पोरसान तो एक मनान हेतू धरून हांगासर हें सगळें मांडलेलें आसा. लोकांनी हांगासर भितर सरतना तांकां हें विचित्र दिसलें, अजाप दिसलें, आरे एक कितें बफे मांडल्या, हें तुवें बरें कितें केलां, हें सगळें आदलो उगडास तुवें परत आमचो काडलो म्हणटकूच तांकां बरें दिसलें. तांणी पळयलें, वोटींग केलें, वोटींग घेवन परत तांणी नदर मारली आनी ती सगळीं खुशाल जावन गेली. पार्ट नंबर 17 मिर्सेस. So I've given my vote, and I'm hoping for the proper candidate to win, because what we require is someone who's really strong and who really helps the Goans here. So my vote is for the person who's going to help us. That's all. Oh, it's always good. It's really good because Matthew always does one step ahead. He always goes ahead and he really does everything well. So it is really nice. I like the display. It's very good, very nice. Fantastic, yeah. I vote केले. Preparation was good, beautiful. सामके well arranged. बरें. It's the first time I think it's happening, but it's a good thing. Second. Don't keep them to display. Here you can take from these samples from our. Yeah. These are button chilies, Yeah, no? button chili, yeah. But very spicy, but they make curry with this. So Yeah. This they have to mix up. yeah, with This the and Kashmiri.